कदंब हो एक घराबो कसो जावचो अशी आमची येवजण आसा. त्या खातीर आमी कदंबाच्या चालकांच्या घरच्या कडेनय संपर्कांत रावपाचें थारायलां अशें कदंब येरादारी महामंडळाचे अध्यक्ष कालू शल्मिदा हांणी म्हळें. कदंब महामंडळाच्या वास्को डेपोंत रस्तो सुरक्षा सप्तक मनयले त्या वेळार आमदार कालू शल्मिदा उलयताले. हे कार्यावळीक मुरगांवचे पुलीस उपमहानिरीक्षक सुनीता सावंत ह्योय हाजीर आशिल्ल्यो. कदंब चालकांक खूब ताण आसता, ते खातीर आमी चालकांच्या घरच्यांक एक खाशेलो नंबर दिवपाचो थारायला. जर तांकां कितेंय सांगपाचें आसलें जाल्यार तांणी ह्या नंबराचेर सांगूं येता अशें महामंडळाचे अध्यक्ष कार्लोस आल्मेदा हांणी सांगलें. सुरक्षे खातीर चालकांनी वाहन चलयतना आपणाले मोबायलाचेर लक्ष दिवंक जायना, ताका लागून लक्ष विचलित जावन अपघात घडूंक शकतात. ते खातीर तो सायलंटाचेर दवरून बोल्सांत घालूंक जाय अशें पुलीस उपअधीक्षक सुनीता सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. आतां आमकां चड संवय जाल्ली आसा मोबायल सायल्ली आसा, आनी तो एकदां सायलंटाचेर घालता नाजाल्यार फ्लिकरींग घालता, तो हेवटेन कितें जाता लायट ती फ्लिकर जाता. लायट फ्लिकर जाली की हेवटेन तूं हेवटेन तूं चलयता, हेवटेन तूं कोणाचें कितें आयलें काय म्हणून असो पळयता. आमी मुद्दाम हें नोट केल्लें आसा, ताचेर लागून तुमकां सांगता की नजर हटी दुर्घटना घटी. तुका खबर नासता एक क्रॉस रोड जंक्शनाचेर जूट करून एकदां गाडी येता आनी त्याच टायमाचेर तूं असो पळयता. सो देर इज पॉसिबिलिटी ऑफ एक्सिडेंट. सो तुमच्या जेन्ना तुमी ड्रायवींग करता, जेन्ना तुमी ड्युटीचेर आसता, तेन्ना यू सी दॅट युअर मोबायल इज आयदर सायलंट ऑर पुट इट ऑफ अँड इट गोज बॅक इन युअर पॉकेट. स्टार्ट जाता आसतना इवन तुमी सांगूंक शकता तुमच्या घरच्यांक जावं पाणी करून आपूण आतां गाडी चलोवपाक सुरू करता, वर्राची बस स्टार्ट जाता, एक वरभर म्हाका फोन मारनाकात. हे तुमी घालात. आमकां हें आसता घरा कडल्यान फोन आयलो, फ्रेंडाचो फोन आयलो, पुताचो फोन आयलो, धुवेचो फोन आयलो, कळ्ळें न्ही? आनी तेन्ना पळयता मागीर काय म्हणून मागीर करता गो म्हणटा. सो तुमची कित्याक सांगता तुमकां ही नजर जी आसा जी रस्त्याचेर तुमची आसूं जाय ती तुमची फॉर 1 मिनट नजर रस्त्या वयली तुमची हट्टा, एक 15 सेकंड नजर हट्टा आनी त्या टायमाचेर ही दुर्घटना अटळ आसता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वाचपी.